आनी फाटल्या दिसांनी जेन्ना हो प्रॉब्लेम आयलो पळय ताजे नंतर इमिजिएटली आमी हे टाकी वापरपाची बंद केल्या. टायमींग सद्या तरी आमी ती वापरपाची बंद केल्या. आमी सद्या आतां डायरेक्ट सकयल्या टाकींतल्यानूच लोकांक पंपींग करता. सो म्हणजे आनी कांय इश्यू जावचो न्ही म्हणून विज्युअल इन्स्पेक्शनान तरी ताका व्हडलेशे क्रॅक्स दिसूना आमकां. पूण डिटेल इन्वेस्टिगेशनाची गरज आसा. थोडी इन्वेस्टिगेशन आमी केल्लें पण आनी डिटेल ताजेर इन्वेस्टिगेशन करपाची आनी गरज आसा. न्ही एक्चुली टाकी जेन्ना पळय बँड जाली म्हणटात पळय तातूंत एक मुद्दो असो आशिल्लो की सकयल जमनी भितर कॅविटीज बी आसा काय कितें. म्हणजे ही रॉकी एरिया म्हणजे सोंपेपणी टाकी बँड जावपाचो प्रश्न ना. पूण त्यो कॅविटीज बी आसा जाल्यार आमकां डिटेल एक्सकवेशन बी करून पळोवचें पडटलें. कोणी जिओलॉजिस्टाक बी इनवॉल्व करून तें पळोवचें पडटलें. ह्या आतां चिखले वाठारांत आमच्या ह्या टाकयांक लागून लोकांच्या मनान एक भंय निर्माण जाल्लो आसा. सो पयलीं ह्यो 2 टाकयो आसल्यो त्यांच्या मदीं एक गॅप आसलो, एक अंतर आसलो. तो आतां अंतर ना जावन पडला. ती व्हडली टाकी आसा ती धाकटे टाकयेचेर सारकी लवणल्या. मदीं मदीं फातरूय पडटा. ह्या टाकया भोंवतणी कितलींशींच घरां आसा आनी ह्या घरांक लागून ह्या लोकांच्या मनान एक भंय निर्माण जाला. कितें वायट घडच्या पयलीं जाता तितले बेगीन हाचेर एक्शन घेवची अशें आमच्या ह्या वाड्या लोकांची मागणी आसा. हे टाकी खातीर आमकां खूबदां आमी कंप्लेनी दिल्लेल्या, पंचायतीन दिल्लेल्या, आमचे MLA तेंचे कडेन गेलेले आमी ते टाकये बद्दल. ते टाकी कित्याक एक फातर तुटून घराचेर पडटा ती धांवन येता. हेजे फुडें पंचायतीन सुद्दां वचून आमी पंचाक सुद्दां हाडून दाखयलेलें आहा हिंगा. पंचान सुद्दां आमकां हामी दिला की कामदारां हाडून दाखोवन आमी टाकीचें कितें तरी सोल्युशन काडटले म्हणून. पूण आयज येता फाल्यां येता म्हणून येवना अजून. पूण आयज MLAक आनी आमी पंचाक सगळ्यांक आपयलेला, मिटींग घेवपा आसलेली आनी येता म्हणून आमकां हामी दिलेली आनी टाकी खंय तरी शिफ्ट करपा आसलेली म्हणून सांगताले आमकां. पूण लोक कितें म्हणटाले भंयान कितें रावता हिंगा. कितें फातर आयज फातर पडटा, उदीक पडटा, सगळे कंप्लेनी येता. पूण कितें तरी एक्शन घेवपा जाय न्हू. कितें जावचे पयलीं कितें तरी करपा जाय म्हणून अशें आमी आश्वासन घेवन तुमचे कडेन येयलेले आहा. कंप्लेंट केला पूण कांय हेजेर एक्शन जावना अजून. सो आमी रावपा जायना की ती पडपा जाय आनी कोण मरो तितले सर आय डोंट थिंक सो वी हॅव टू वेट फॉर इट. सो बेटर वी नीड टू टेक सम एक्शन ऑन दीस. बिकॉज आमकां लोक हांगा न्हिदपा पावना. ते सकाळी भुरगे आहा कोणाचे रातचे उठ्ठा जागे जाता भिवून कितें जाता सांगूं शकना न्हू. कितें सद्या बारीक बारीक फातर पडपा लागला तेजे ऑलरेडी. सो इतलें रावसर आनी कितें जाय सर देन इट इज वेस्ट. कांय इतलें उलोवन फायदो ना हितून. फर्स्ट आमी कितें तरी एक्शन घेवपा जाय आनी कितें तरी फायंड आवट करून सोल्युशन काडपा जाय.